Polio drops were administered to children across Goa as part of the ongoing immunization drive, with health workers, volunteers reaching out to families to ensure maximum coverage. The initiative aims to protect children from polio and maintain Goa's polio-free status. पल्स पोलिओ आसा सगळ्या पालकांक विनंती आसा की तांच्यांनी आपल्या भुरग्यांक घेवन ही मोहीम आमकां यशस्वी रित्या राबोवपाक सहकार्य करचें आनी आमचो भारत देश तशेंच जग पोलिओ मुक्त करपाक आमकां हातभार लावपाचो. चलात तर तुमच्या भुरग्यांक घेवन लागींच्या सेंटराचेर वचून पोलिओ करपाचें. म्हाजें नांव कुसली नायक. हांव सब सेंटर मोरजे काम करता. आयज पोलिओ डे आमचो. ह्यो आंगणवाडी वाडा पोलिओ बूथ आसा आनी हांगा बरो प्रतिसाद मेळटा. आजून आतां एक 35 जाण आयिल्ले आहा आजून आनी आमी ह्यो लोक येवंक जाय म्हणून आमी शेनवारा शुक्रारा आमी तेंच्या घरा गेल्ले आहा. थंय बरेच तरास आमी गेल्ले आहा दुकान सांगपाक. बरी जागृती केला तुम्ही. आनी तशेंच आमची बालवाडी बाई आसा न्हू तेंची बरी मेहनत आसा तेंचो सुद्दां हातभार आसा. आनी लोक आतां एज आसा आतां आनी ह्यो पोलिओ आतां पोलिओ मुक्त जावपा खातीर ह्यो सरकारान ह्यो पोलिओ घालपाचें थरयला. ऑलरेडी आमची इंडिया ही पोलिओ मुक्त जाल्लेली आसा पूण शेजारी राष्ट्रान बांगलादेश पाकिस्तान त्या पोलिओ मुक्त जावंक ना. त्या खातीर लोक त्या इतले लोक आमच्या इंडियेन येतात आनी आमकां जावं शकता म्हणून सरकारान ते वर्साचो डोस दिवपाचो थरयला. तो आनी ते आतां आमी लोकांक जे सांगले ते लोक आतां हांगा घालपाक येता.